Krista Timbo Mogacha Bavanoani Boinino. Zuan Sovangel Adiai Pondra Vold Sola. Jizumunta Tumi Maka Vinsun Kadungna Hamin Tumka Vinslat. Tumi Bait Sun Vosun Foltize Urchenta Salem Foltize Mon Hantumka Nemlan. Hem Vaku Sumiacha Misavaku Dei Vaki Zaun Gevuno Tacha Spiritan Borun Aile Karmelitu Baratak. Magnachi Rusakonu, Diana Chinji Vigiuno, Shubavata Prasarkorun, Pavle, Vivid Zagyank. Sambratam Az, Chashi Varsa, Karmelitanchi, Somecha Misaun Shetant. San Paolo Thessalonica Borelia, Pilla Patrant, Ashemunta. Serv Gaditani, Devak Argandia, Krista Jesucha Equatan, Aslelia Tumchetavno, Devak Itlensai. Voi, as Ami Karmelite, Somyan tacha shetant vavrunku, ani tachim vutar pargat kurunku amkan tadun, amkan besavane burleliak, arganditam, ani kirtanagara bashin, ami muntam. Deu boro kityak, taso vishwasi mok sasnak takta. Atan serv ami ubiravya, ani kaltya kalzan, ani vortya mogan, pravishki twadwari, e argam balidan betovya. Bapace, aniputace, anipovitra, atmiace, naubi. Amen. Shanti, tumce sove, aso. Tumce sove, aso. Majabu magacha, bavanane, bainino. Charshi, vorsa, karmelete, padra panche. Amcha, baratante, yene, somtana. प्रत्येक तरहने अंगसर आमच्या देश जिंत तांची सेवा आम्ही ग मोतीन दवरनो तांचे संगता मिळून देवा कर गान देऊंक तांकां देवाचे आशीर्वादां प्रत्येक तरान तांचेर मागोंक आम्ही अंगसर आसां चारशी वर्सांची सेवा पवित्र सभेक भारताच्या पवित्र सभेक देऊंक ते अंगसर भारताक घेवन पावले गोंयांत ते तांचें मॅट दवरलें आनी ते तावन वेगळ्या वेगळ्या जाग्यार ते गेले आमच्या गोंयांत ताचे उपरांत आतांचे कारवार आनी मंगळुरांत तांची सेवा विविध रितींनी ताणें दिल्या प्रत्येक तरान ध्यानाचें मागण्याचें जिवन तांचें क्रिस्ता ते एक वटोंकू प्रेरण तांचे तावन मेळ्ळें बेंतिनेचें भक्तीपण तांणी हांगासर हाडिल्लें आमचे मोदे बेंतिनेचें भक्तीपण आतांय जायत्या कडेन आसा हांगासर आमच्या देश जंत पयले सुरवेले तेग जाण विस्प कार्मेलीत विस्प बेर्नाडीन मायकल आंटनी आनी मारिया फ्रेम मारिया फ्रेम आसतना भितरल्यो माद्री आमच्या मंगळुराक येवंक तो कारण जाल्लो म्हणून आमी आयकता अशें तांची सेवा विविध रितीनी याजक प्रत्येक तरान फिरगजांक सेवा दिवंक वेताले पूण तांचे ठिकाणे हांगासर पयलें आनी आतां माडें तरान ते आसात तशेंच राणीपुरांत आनी एक फिरगजी ते बज्जोडी तांच्या अधीन आसा तांची सेवा प्रत्येक तर हांगासर लोक धवोन धवी हांगासर येता देवाचो आदार मागण्याचो आदार प्रत्येक तरान आत्मीक ग्रेस्तकाय आत्मीक बरेंपण जोडच्या खातीर लोक हांगासर येता आमचो
कैथोलिक मात्र नहीं यार धर्मा चाहिए अंगसर यौन मागने कर बेचे हमें आई कला तंचा सुतौनता हूँ हम अंगसर वो सुन तई सर मागने कर मुझे जिन्यक देवासो आधार हम घेन यता मनोर मुझे गड़ संग लिया अशा मुंटासना ये देवा तई लगे सोरों को देवाचे आशीर्वादा जोड़ों को प्रत्येक तरण आत्मिक जनियक समाधान संतोत्मिक संतोष जोड़ों को ये बिकन कटे चे ये कर्मेले तांचे घर आनी ये चापल साध्य जात करता आमी तंचे संगता मन देवा घर गांधीव्या तंचा सेवे खातिर तंचे तावनो आम देशक आनी हरे कडेन जाल्ल्या बेसावां खातीर बोरेपणा खातीर देव तांकां आशिर्वाद दिवन दी तांची सेवा आनीकी चड आनी चड पवित्र सभेक मेळोवन दी आनी ह्या मुखांतर पवित्र सभा तांच्या सेवे वरवीं चड आनी चड मुखार वचोवन दी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक लोकांक तांचे तावन आदार मेळोवन दी म्हूण आमी मागया आनी मिसाचें बलिदान अर्घां जावन आमी भेटोवया फोत तरान भेटोवच्या खातीर आमची पादकां वळखून देवाची काकुळत आनी बोक्साने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पादकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारूं सांगता मनांत चिंतोन तोंडान उचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यां हो म्हजो अपराद हो म्हजो अपराद हो म्हजो बोवर अपराद ह्या पसत बग्या सदांच हांव उपकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सिरेस्परा देवा लागीं विनाती करा म्हण प्रार्थून मागता सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पादकां बोक्सून आमकां सासणाच्या जिवीताक पाव सर्व पदवेदार देवा आमच्या काकुळदारा बापा तुझ्या आदरार मात्र तुका फावो ते परी आमी तुझी सेवा करूंक पावता तुजे बासायलेले सुख जोडूंक आमी धांवता ना वाटेर आदलो न पडना जावच्याक तुमचो आमकां सांबाळ म्हण आमी तुज्या लागीं मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेतानी राजवट चलयता सासण्याच्या सासणांत जानवायाच्या पुस्तकांतले वाचप करेन्स तगड्याच्या ताटांचेर आसलेले जुळीच्या कनापरी वा सकाळी धरणीर पडता त्या दोवाच्या थेंब्या परी सगळो संसार तुजे मुखार आसा तरी पूण सकटांची तूं काकूळ करताय कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय मनशांनी आपली जिणी बदलचे खातीर तूं तांच्या पादकांचेर दिश्ट घालिनाय कित्याक आसात त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय आनी तुवें केल्याय ते खंयचेच वस्तूंचो तुका कांटोळो दिसना कित्याक खंयचेच वस्तूचो तुवें द्वेष केल्लोय जाल्यार तूं ती वस्त रचचो न्हय एक वस्त रचूंक तुका कुशीन येतली जाल्यार ती कशी अस्तित्वांत उरत अस्तित्वाक येवंक तुवें तिका आपोवंक नातली जाल्यार तिका कशी सांबाळून दवर येता तूं सर्वेस्परा सगळ्यो वस्तू राखताय कित्याक त्यो तुज्यो आनी सगळ्या प्राण्यांचो मोग करताय कित्याक तुजो अविनाशी आत्मो सगळ्यांत आसा देखून सर्वेस्परा तूं सुकलेल्यांक हळू हळू सुदरयताय आनी तांणी आपले कोटेपण सांडून
तुजेर विश्वास दवरचे खातीर तांच्या पातकांचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बूद दिताय. देवाचें उतर हें. थेसलोनिकेगरांक बरयल्या दुसऱ्या पातलांतलें वचप. भावां भयणीनो, तुमचे पासत आमी सदांच मागता. आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या अपवण्याक तो तुमकां योग्य करूं. बरी जिणी जियोंक तुमकां भोगता ती लालेवणी आपले पदवेन तो सिद्ध करूं. आनी तुमच्या बावरतातावन उपजाता तो सगळो वावर तो संपूर्ण करूं. हेंच आमचें मागणें. अशें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचे तावन महिमा, तशी तुमकांय ताचे तावन महिमा लाबतली. आमच्या देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे दयेन हें सगळें घडोवन येवं. भावां भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बवरी जोमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा. ह्या विशयांत आमची मनवी ही. सोम्याचो दीस येदोळूच पावला म्हणून कोणें एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हूण तुमकां कोणीय सांगतीत, तर तुमी एकाच फरा मनांत गडबडचें न्हय वा आकांत धरचोय न्हय. देवाचें उतर हें. देवाचें उडुकार.
सर्वेस पूर तुमचे सोवे आसो तुमचाई सोवे आसो लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सुम्या जेजू यरिकोन तो भितर सरन शहरांतल्यान सोलोन वेतालो ती जाकेव नांवाचो एकलो सुखागरासो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो पूण तो मोटवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवन वचून एका रुमडीच्या रुखाक सोडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका म्हळें पळोवन म्हळें जाकेवा वेगीत सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावो जाय जाकेव सरारा देवून आयलो आनी वर्सून तो सान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातके मनशाचो सयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो पूण जाकेव सट्टा हुजीर उबे रावन म्हणालो पळय सोमिया म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार चार वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां जेजून ताका म्हळें आयचे दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कित्याक हो ही अब्रामाचो पूत निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्लो सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला देवाचे उतर हे भोमरदी गोळी बापानो प्रोविन्शियल बापानो जमलेल्या याज्ञिकानो धार्मीक भयणीनो सेक्युलर कार्मेलाच्या सांद्यानो आनी तुमी कार्मेल मोगीनो चारशीं वर्सांचो संभ्रम कार्मेलितांनी आमच्या भारताच्या भुंयचेर पांय तेंकून आनी आयचो वांजेल तुमी आयकलो जेजूक पळोवंक आशिल्लो जाकेव रुमडीच्या रुखार सडता जेजू जाकेवाक पळयता जाकेवानी जेजू मदें एक संबंद उपजता आनी त्या दिसता जाकेव जेजूचो शिस्त जावंक पावता एक नवो मनीस जावन रुपीत जाता जाकेव एका मोटव्या कास्ताचो जावन आसलो सोळाव्या शेंकड्यांत कार्मेलीत मोटव्या कास्ताचे जावन आसले ते मोटव्या कास्ताचे जावन आसले कित्याक म्हळ्यार आध्यात्मीक जिवीत सांडून संवसारी जिविताक तांणी इल्ली वेंग मारिल्ली ते मोटव्या कास्ताचे कित्याक लोकांचें बरेंपण आशेवच्या बदलाक आपणाचेंच बरेंपण लेगून ते फुडें सरताले ते मोटव्या कास्ताचे जावन आसले कित्याक म्हळ्यार दूरदृश्टी सांडून ते अशीर मनोभावाचे जावन आसले देखून जेजू तांचे तावन लिपुल्लो जेजू विशयन तांकां चड पडोवन वचनातलें म्हळ्यार सूख जावची ना आनी त्या वेळार दोगांनी ह्या मोटव्या पोणांतान उंच बारायक पळोवंक जेजूक पळोवंक आशा दाखयली आनी ती जावन आसात आविलाची सांतेरेज आनी कुर्सचो सांजवांव ती रुखाक सोडोवनांत बगर कार्मेल दोंगरार सोडली आनी कार्मेल दोंगराच्या तुदयेर जेजूक ती पळोवंक सकली जेजू आनी तांचे मदें मोग उपजलो जेजू आनी तांचे मदीं एक संबंद उपजलो आनी त्या दोंगरांतान सकला येवन तांणी मिसावंक सुरवात केली कार्मेलीत वर्दीची सुदारक ती जाली आज जर तर आख्ख्या संवसारांत कार्मेलीत आसात ह्या स्पंदनाक लागून ह्या एकवटाक लागून ह्या माया मोगाक लागून ख्रिस्त सो मोग हेरां थंय वांटचें वर्ते मिसांव तांणी हाटी घेतलें आविलाची सांतेरेज जिवंत आसतनाच मिशनरी आफ्रिकाच्या कोंगो वचून पावले आविलाची सांतेरेज जिवंत आसतनाच मॅक्सिकोंत मिशनरी गेले आविलाची सांतेरेज संपोवन चाळीस वर्सां भितर रोमांतान सुरू करून पर्शियाक आयिल्ले कार्मेलीत गोंया उदेंतीचे रोमन
फामाद जाल्ल्या गोंयांक येवन पांय तेंकले. आनी 1691 वर्सा 1619 ह्या वर्सा तांकां एक परवणगी मेळ्ळी. ती परवणगी दिल्ली जावन आसा डॉन क्रिस्तबेल ऑफ लिस्बोवा हाणें ही परवणगी दिली. कितें तुमी कार्मेलीत कोवेन सुरवात करयेत. कित्याक ते आयिल्ले थोड्या जायती अडचणी तांकां आयिल्ली. कित्याक ते रोमांतान आयिल्ले आनी आमच्या गोंयांत आसले पुर्तुगेज आनी पुर्तुगेज गव्हर्नरान जावं पुर्तुगेज पात्रियार्कान जावं तांकां कार्मेलीत कोवेंत उबारूंक आडवारलेले. पूण आविलाच्या सांतरेजेच्या मजतीन म्हणूंक जाय एक व्हडली मिलाग्र थंय जाली आनी त्याचो फळ जावन कार्मेलीत कोवेंत ताचे स्थापनाची बुन्याद 1619 वर्सा सुरवात केली. हासो संभ्रम आमी केलो. फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर गोंयांत आख्या भारताच्या मट्टार सगळे कार्मेलीत संगतां येवन हजारो आमी संगतां मेळोवन हो संभ्रम वर्त्या दबाज्यान 400 वर्सांचो आमी संभ्रमलो. आज ताचो एक धाकटुलो भाग म्हणूंक जाय. मंगळुरांत आमी कार्मेलिता संगतां मेळोवन तसो संभ्रम परत्यान करता आनी मंगळूर दियेसीसीचेर कार्मेलिताचो प्रभाव कितें म्हणल्या विशयान थोडी आलोचन गुंडायता. गोंयांत आयिल्ल्या कार्मेलितांक तांणी केल्ली महत्कार्यां सांगची जाल्यार पयल्यान पयले कार्मेलितांक दोग सांत उपजन जाले. ते जावन आसात डेनीस आनी रेमटस. गोंयांत तरबेती जोडून ते जावा सुमात्राक गेले, इंडोनेशियाक पावले आनी थंयसर तांणी मार्तीरपण घडलें आनी कार्मेलीत सांत जावंक ते पावले. गोंयच्या कार्मेलिताचे मिसांवाचो फळ जावन तांणी मिसांव कारवारान सुरू केलें, बेळगांवान सुरू केलें, मंगळुरान सुरू केलें, बोंबोयान सुरू केलें, वेरापुलीन सुरू केलें. ह्या सर सुयातेनी कार्मेलीत बिस्प आसले. एकलो कार्मेलीत पात्रियार्क त्या काळाचो मानवेल दी सांता कातेरिना 32 वर्सां 32 इयर्स ही वॉज द पेट्रियार्क ऑफ गोवा आनी ब्रॉट लॉट ऑफ रिफॉर्म. जायते नवीकरण ताणें केल्लें जावन आसा. देखून कार्मेलिताची त्या काळाची किर्त आमच्या आयच्या काळाक सर केल्यार आमी काले उदकाचो तेंबो म्हणू येत. त्या मट्टान कार्मेलितांनी जायतें बरें काम ते दळा केल्लें जावन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत जाणवायाच्या ग्रंथांत तुमी आयकलें देवाची सगळी सृश्टी काल्याक सर करियेत, उदकाच्या एका थंब्याक धरणीर आसल्या एका कणाक सर करियेत. पूण जाल्यारय देव हो कण जावं दी, हो उदकाचो तेंबो जावं दी, नाश जावंक सोडिना. कित्याक देवान आपणाच्या मोगान हें रचलां. आख्या इगर्ज मातेक पळोवंक गेल्यार आमी कार्मेलीत ह्या उदकाच्या तेंब्याक एका कणाक सर करियेत. पूण कार्मेलीत वर्द नाश जावंक देवान सोडूंक ना. फाटल्या 400 वर्सांनी भारतांत ती सुभद्र सांबाळ्ळ्या आनी ताची देणगी आयच्या दिसा आमी वाकणता म्हळ्यार सूख जावची ना. मंगळूर दियेसीसीक कार्मेलिताचो प्रभाव सादारण 200 वर्सांचो. 1650 आनी 8 इसवेक पयल्ले पटी कार्मेलितांचे एक टीम मंगळूराक आयलें. गोंयांत ते मंगळूराक आयले. मंगळूराची तांणी भेट केली आनी भेट करून मंगळूरच्या क्रिस्तांवांची परिस्थिती त्या दळाची पळोवन ते तरतरले आनी म्हणाले हांगासर निजायकी पद्रवादो आनी प्रोपगांदा रोमाचें अधिपत्य आनी तशेंच पुर्तुगेजाचें अधिपत्य हाका लागून लोक कश्टता. देखून आमकां रोमांतान एक बिस्प हांगासर गरजेचो म्हूण तांणी मनवी केल्ल्याक कार्मेलीतच्या प्रभावानंत जाल्लो एक बिस्प थॉमस दी कास्त्रो म्हळ्ळ्याक पयलो बिस्प जावन हांगासर तांणी धाडलो. रोमांतान हांगा धाडलो तो मिलारांत विगार जावन तो वावर करतालो आनी जायतें बरेंपण ताणें केलें. 1650 आनी 8 इसवेतान कार्मेलितांचो स्वाद हांगासर मेळ्ळो. ताचे उपरांत कार्मेलीत गोंयांत जावन तशें वेरापुली जावन हांगासर जायतें बरें काम करूंक सकले. पूण तांणी मुखल्या 100 वर्सांनी केल्लें जायतें बरें काम कितें जालें. मुखल्या 100 वर्सांनी म्हणजे 1780 आनी 4 इसवेंत टिपू सुलतानान हांगासर धाड घाल्ली तुमकां खबर आसा. यास नंतूरच्या गुड्याच्या बोवारी ह्या कार्मेल गुड्यार पदवा गुड्यार बुंतोणी 80,000 लोक एकठांय जाल्लो म्हूण चरित्रकार सांगतात. 80,000 पीपल गॅदर्ड आनी 80,000 लोकांक हांगा तान बरोबरें ओडणो. तांणी श्रीरंगापटना व्हेल्लें आनी थंयसर तान मुखली तांची बंदड आखेर जावन टिप्पू मेल्या उपरांत फाटी आयिल्ले फकत 30,000 जण.
थोड़े जन मुस्लिम जाले थोड़े हेरा गांवानी सरवले जायते जन मारतीर मेले आनी हसो उडास आमका उडास पडला मंगळूरी समाजीक म्हळ्यार सुख जावची ना कित्याक इज्रायल परजा इजिप्तांत रावलो संभ्रम आजून करता पूण आमी कॅथोलीक जावन आमच्या मलगड्यांनी रक्ताची देणगी दिल्ली सॅक्रिफीस केल्लो आमी विसर पडल्या म्हळ्यार सुख जावची ना आमी आमच्या संसर्यांतू चड रोंबोन आसा आमची चरित्रां आमी विसरल्या आनी त्या काळार कर्मेलीत आसले जेदना हो क्रिस्तांव लोक 30,000 पाटी आयलो कार्मेलीत हांगासर थारो मांडून तांकां परत्यान एकवटीत करच्याक तांचो बवार्थ घट करच्याक इगर्जो उबारच्याक जायत्या कामांनी भितर जाले आनी त्या काळार हांगासर ते एक जण बिस्प कार्मेलीत येवन पावले आनी ते बिस्प जावन आसात बिशप बर्नडीन बिशप मायकल एंटनी आनी बिशप मारी एफ्रेम 1840 5 इसवेतान 1870 7 इसवे म्हणसर 28 वर्सां कार्मेलीत बिस्प आसले ह्या कार्मेलीत बिस्पांनी हांगासर त्या काळार केल्लीं वर्तीं कामां थोडीं तुमकां सांगचीं जाल्यार त्या काळार पद्रवादो आनी प्रोपगांदा हांचे मदीं जावच्या कॉन्फ्लिक्टाक ह्या गलाट्याक त्या वेळार ते एक मोदें संको कशें वातिकनाचे रायबारी जावन तांणी वावर केलो हो एक बरो वावर त्या काळाच्या कार्मेलितांनी केल्लो त्या काळार कार्मेलीत ह्या जगा बिस्प आसले जाल्यार कार्मेलीत ह्या जगांक असर नातले तांच्या त्या काळ जेजवीत याजक हेर रिलिजियस याजक काम करताले आनी ते दळा आमकां हांगासर लोकल याजक जाय हांगाचेच मंगळूरकारांक आमी याजक करूंक जाय म्हूण हांगाच्या तोरण्यांक अपधर्न तांणी देवपणी एकठांय करून तांणी वेरापुली धाडलें कित्याक वेरापुलींत कार्मेलीत बिस्प आसलो तो पयलीं हांगासर आडाळ ते चलयतालो ताणेंच हांगासर कार्मेलितांत कॅनरांत एक बिस्प जायचे म्हूण मनवी केल्ल्या काल हांगासर ही दियेसी स्थापन जाल्ली देखून तांकां थंयसर धाडन तरबेत करून तांणी येवन हांगासर सेवा दिवचे बरी हांगासर साध्य जालें अशें कार्मेलीत याजक हांगासर पावले पयलो दियेसीचो याजक जावन आसा फादर पियुस नोरोना तो हांगासर सेवा दिवंक पावलो तर कार्मेलितांनी केल्लें फुडलें काम जावन आसात त्या दळा बांदिल्ल्यो इगर्जो जावं करून मिलार रुजय बाजपे बोंदेल आनी तुमी फुडलें कुलशेकरान प्रात साहेब आसुल्लो आनी त्याच काळार कोण पळय आमचे क्रिस्तांव गडाय पत्राच्या मुळांत आसले तांच्या खातीर एक कॉपेल समेत थंयसर उगडलें तें कॉपेल आरो आमच्या आग्रार फिरगजेच्या हाताखाल आसलें म्हूण चरित्रकार आमकां सांगतात मोगाळ भावांनी भयणी कार्मेलीत जिविताची जायती पानां आमचे मदें नात टिप्पून जेदना इगर्जो नाश केल्यो जायती दस्तावेजां गेल्यांत पूण तांचो उडास आजून जिवो आसा म्हळ्यार सुख जावची ना तो उडास जिवो आसा आज बिसायबान सांगले बरी बेंतिनेचें देवस्पण आमचे मदें जिवे आसा त्या काळार मारी एफ्रेम बिस्पान कार्मेलीत भितरल्या माद्रींक हांगासर हाडिल्लें आनी थंयसर भितरल्या माद्रींचे कोवेंत थंयसर आसा आनी तांचे तान उडास जिवो आसा मदर वेरोनिका आमच्या भारताची येवन तांणी फाटी वचून आमच्या अपोस्तलीक कार्मेलीत आनी सी एस एस टी माद्रींक स्थापन केल्लें आनी तांचो उडास आमचे मदें आजून जिवन आसा अशें पळोवंक गेल्यार कार्मेलिता मदें हो उडास आजून जिवो उरलो म्हळ्यार सुख जावची ना जेदना 1870-1874 उपरांत जेदना बिस्प पगानी जेजवितांनी हांगाचें आडाळ तें हातीक घेतलें त्या उपरांत कार्मेलीत आयिल्ले परत 1940-1947 बेल्जियमतान ह्या गुड्याक सुक्या गुड्याक येवन पावले आनी ते दळ आसले फकत देग जण फादर हर्मन फादर कॉन्स्टंटायन फादर बोनिफास उडास तुमकां जायत्यांक आजून आसतलो तांणी सुरवात केल्ल्यान आज पळया आमी इतले जण कार्मेलीत आसा आज 200 वयर कार्मेलीत याजक आमचे इंडियेंत मात्र न्ही आफ्रिकांत युरोपांत अमेरिकांत सगळ्यांनी इतल्यान वावर करून आसात आनी कार्मेलितांत जायतें बरेंपण लाबलां तर ह्या घडये आमी 400 वर्सांचो संभ्रम करता आसतना आमी कितें पळोवचें आज परत आमी कार्मेल दोंगराक सोडूंक जाय तशें जाके उरुकार सोडलो आनी जाके वागदेजूचो अनुभव जालो आनी तसो प्रभाव जावन कार्मेलीत वर्द आख्या संवसारार विस्तारली कार्मेलीत स्पिरिच्युअलिटी हें आध्यात्मीक जिवीत लोकांक पावलें आज आमचें जिवीत पावोंक जाय जाल्यार आमी कार्मेल दोंगराक सोडूंक जाय जेजूचें स्पंदन आमकां जावंक जाय जेजूचो मोग आमकां मेळूंक जाय आनी त्या स्फुर्तीन बरोवन आमी गांवां संवसार परगांवांनी जेजूक परगट करूंक जाय हो जावन आसा पयलो संदेश दुसरें कितें दुसरें आयचे दिसा आमी म्हणूंक शकता
जे सांव पावल तेसलोनिका घराक बरयता, तुमच्या देवपण्याक सर जाल्लें जिवीत तुमी जियात। तर आमी कार्मेलितांनी आमच्या देवपण्याक सर जाल्लें जिवीत जियोंक जाय। दुसऱ्यान आमी देवाचें नांव वरतें करचें, कामां आमी बरीं कामां करूंक जाय, आनी आमी खंयच्याकच भिवचें नाका, धैरान आमी फुडें वचूंक जाय। तर मोगाळ भावां आनी भयणी, आपुरबायेचो संभ्रम 400 वर्सांचो, कार्मेली जिवीताचीं थोडीं पानां तुमच्या मुखार हांवें परतिलीं, पूण आज 400 वर्सां आमी संभ्रमतना आमचे थंय एक उपकारी मनोभाव आसूंक जाय। कित्याक देव आमचे संगात सुमकना तुलो जाल्यार रोमाक आयिल्ले कार्मेलीत स्थापूंक सकचे ना, कित्याक तांकां फाटी धाडते आसले। थंय तान सुरवात करून तांकां ब्रिटिशांच्या काळार तांकां पुर्तुगेजांनी भायर दवंडायत आसतना ते सुंकेरींत येवंक स्थापन करूंक जाते ना, थंय सावन येवन मंगळुरांत तशें वेरापोलींत रावून हांगासर जायतें बरें काम करूंक सकते ना। हें सगळें देवाचें काम, देव कार्मेलिता संगता सोमकला, कशें जाकेवा संगता देव सोमकलो, जाकेव देवाक पळोवंक आशिल्लो जाल्यारय जेजूच जाकेवाक वळखलो, तशें कार्मेलितांक जेजू वळखोन आवकार सेबिनीच्या मांतांत तांकां खेळोवन आमकां रुपीत केलां म्हळ्यार चूक जावची ना। तर मोगाळ भावांनी भयणी, वर्तीं कामां आमच्या कार्मेलितांतय जेजून केल्लीं जावन आसात, हिंस वर्तीं कामां आयचे दिसा आमच्या जिवितांत जेजू करूंक सकतय जाल्यार आमकां एक आशा आसूंक जाय। आमचो नवार्दीक एकलो कार्मेलीत कॅरिजमॅटीक प्रिचर आसलो सेबास्टियन मुंडशेरी म्हणून, तो एक मलयाळांत एक गायन करता, येशुविने काणेनम एनिक येशुविने काणेनम। हांव कोंकणींत भाशांतर करचें जाल्यार, जेजूक हांवें पळोवंक जाय, जेजूक हांवें पळोवंक जाय, काळ जावन त्रेकता हांव, जेजूक हांवें पळोवंक जाय, जेजूक हांवें आयकूंक जाय, जेजूक हांवें आयकूंक जाय, काळ जावन त्रेकता हांव, जेजूक हांवें आयकूंक जाय, जेजूक हांवें साकूंक जाय, जेजूक हांवें साकूंक जाय, काळ जावन त्रेकता हांव, जेजूक हांवें साकूंक जाय। ही जावन आसली आशा आविलाच्या सांतेरेजाची कुर्साच्या सांजुवांची, ही जावन आसली आशा आमच्या मलगड्या कार्मेलितांची। तर आमी ही आशा आमचे थंय जबर कशाव जाल्यार आज येदोळ जाल्ली चरित्रां परत्यान पुनरावर्तन करूंक आमी सक्तले। हांव ही 400 वर्सां जाल्लीं 1000 वर्सां जावन बदलून हो संभ्रम दोडतो करूंक सरस्पूर देव आमकां आशिर्वादांनी बरोवं। आमेन। सद्मंतान देवाक, सरपोदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक, जो पवित्र आत्मावर गर्भे संभलो, अहंकार मर्यादा जल्मलो, पांच पुला ताका ताणें कस सोसलें, ताका कुडसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिरसेसा मेल्ल्यांतलो परतून जुवान जालो, सरकार चडलो, सर पवित्रा देवा बापाच्या उज्याक बसला, ते तां जिवांच्यांनी मेल्ल्यांचे मनसो बेगून येतलो। म्हणटा पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोक्षाणें, कुडीचें जेवणपण, सासण्याचें जिवीत आमी, देव आमचो मोगाळ बाप, आमी मागना जाल्यारय तो आमकां दिवनूच आसा। सर्वेस्परा बापा, तुज्या पुता जेजूच्या सोडवणेचो संदेश संवसाराक पसरूंक विंचलेल्या पापा फ्रांसिसाक, सर बिस्पांक, यासाक आनी रिलेजोसांक गरजेची भलायकी, सांडवय आनी कालतेपण लाभय म्हूण मागता हांव। बापा आमचें मागणें आयक। आमच्या देशाच्या सर अधिकारींनी आनी मुखेल्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा पसत वावरूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव। बापा आमचे मागणे आमी कार्मेलीत कार्मेल मायेच्या आदर्श घेवन ध्यान आनी वरसवाद्वारी सदांच कार्मेल मायेचें भाग्यवंतपण, निश्कळपण आनी उदारपण आमच्या जिणेंत आपणावंक, ते हेरांक पासर करूंक जाय असली कृपा दी म्हूण मागता हांव। कार्मेलीत वर्तांत सेवा दिवन तुजो मोग हेरांक पासान आतां तुज्या रासान सस्नीक जिवीताचें इनाम सोडूंक गेल्ल्या सर आमच्या बाबा भयणींक तांणी आशिल्लें सस्नीक जिवीताचें सूख फावो कर, तशेंच तांच्या मागण्याच्या आदारान
आमी तुका मानतात असलें जिवीत जियोंक फावो कर म्हण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक आमी पवित्र येवकारिस्तांतल्या जेसूक स्विकार कन ताचो दैवीक सांगातपणाचो अनुभव जोडून ताणें दिवची बाचावी जोडूंक पवित्रात्म्याचो आदार लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक तुज्या आशिर्वादान भरपूर ह्या कार्मेल सभेचेर प्रत्येक तरण ह्या प्रादींचेर तूं घाल म्हूण आमी मागता हांव तांची सेवा आनीकय पवित्र सभेक उर्बेन मेळोवन दी आनी ताच्या सेवेचो फळ जावन पवित्र सभेंत भक्त भावार्थ मागण्याचो मोग सोडोवन दी कार्मेल मायेचें भक्तीपण तांचे मुखांतर आमकां मेळ्ळां आसता कार्मेल माये आमकां सदांच सांबाळून दी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानाक हाजर आशिल्ल्या सर्वांक तुजें बेसांव दी आनी प्रत्येक तरान आमच्या दिसेजेंत वावुरच्या कार्मेलीत पाद्रपांक तांच्या सेवे पासत आमी अर्गां दित आसतना तांची सेवा चडान चड फळादीक जावन दी तांच्या मेळाक उर्बेस्त देवापोणी मेळोवन दित आनी अशें तांची सेवा आमच्या दिसेजेंत आनी अख्ख्या संवसाराक मेळोवन दी म्हूण आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात कणवळ्या बापा ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ बेटवणी तुजे मुखार चोडो तिका लागून तुजे सुबाम काकुळटीचो पावस आमचेर तुज्या पातके भुरग्यांचेर वत म्हूण आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो आमची खाळ जावं बारुया सर्वेस्पोरा कामच्या देवाक दीन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मयमेवन सर्ग प्रावेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Oh,
बापा क्रॉस तू पवित्र आनी सगळी तुझी रसना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सक्तेन सर्व जीवनी पवित्रपण उब जाता उदेंती तावनच तेमते पर्यंत तुकाय निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयता साई देखून बापा कल्तेपणी आमी हें मागणें करता हांव तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरंभता हांव तो पराधीन जालो ते राती ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पदकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावर्ता सो गुट पर्ग टूया आमचे सडवणे पासत तुज्या पुतान सोसुल्ल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंबरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सरगार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता हांव जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी जगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत आमकां मुरयेच्या तुज्या भगेवंत दन दुतांच्या आनी वैभवी रक्षसक्षींच्या खुसचो सांजुवांस आनी आविलाची सांतेरेस आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनोनसो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरतां बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भगयन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गोवळे बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्यां आनी मनयऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती
ह्या संवसारांत वाट सुरय तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रीतिमोगांत थीर कर. तुजे खुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक प्रत्येक रितीन फाटल्या 400 वर्सांनी अंतरल्या समेस्त कार्मेलीत भाव भयणी पासून आमी मागता. तुज्या इश्टगतीन ती अंतरल्यांत अंतरल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन सासणाक ददोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान दरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन गावोया. आमच्या बाबा सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरवशांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. शिळी सम
देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी आयल्या जेजू मोगाळ सेर्या काळजा मना उंच उबारून तुका आमी दिनवासता मागण्यान तुजो अणभोग जोडून जिनये मिसावा मुखांत्र तुजी सुवार्ता आमच्या देशांत प्रसार करूं कार्मेलितांक धाडन तांकां बळ दिल्ल्याक उपकार आटोवन अर्गां पाठोवन नांव तुजें वाकाणता आयच्या ह्या बागे दिसा तुका अर्गां दिवंक आमी हांगासर जमल्या तुज्या उतरान आनी तुज्या मासा रक्तान तुवें आमकां ददोशी केलाय आनी आमार जिविताच्या देण्याची बसोवणी केल्याय तुजे ताण प्रेरीत जावन आमी व्हडा उर्बेन तुज्या राजा पासत तुज्या महिमे पासत वावरूं आमकां आदार दी अशें तूं आमचे सगळीं सदांच आसाय म्हणली कात्री आनी भद्रती आमकां मेळूं अर्गां सोम्या अर्गां तुका जेजू आमचे जिनये सुका राया मोगाळा भोव दयाळा पाव जिनयेच्या कश्टां वेळा आमेन सर्व पदवेदार आनी दयाळ बापा तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळशें कर जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटायेन भरल्याय तांतूं बासायिल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव कणवळ्यान आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायची वळख तुमकां फावो करूं भावार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दी शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू। वचोन याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडता। आमेन।